अपघात नियंत्रणात हाडपा खातीर येरादारी पुलिशेन कुट्टाळी पुलाचेर आतां स्पीड कॅमेरा लायल्यात। पुलावेल्यान 60च्या स्पीडीन दुचाकी चलोवपाक मनाय आसा जाल्यार चारचाकी 80च्या स्पीडीन चलोवपाक शकतात। चड वेगान कोण गाडयो चलयत जाल्यार तांकां थेट घराकडेन चलन पावतले। कुट्टाळे पुलाचेर आशिल्ल्या वॉल्ताचेर अपघात जातात, ताका लागून पुलाचेर येरादारी पुलिशेन स्पीड कॅमेरा बसयल्यात। नमस्कार, आम्ही आसात कुट्टाळे हांगा ह्या पुलार। जाल्यार तुमी वेर्ना सावन समज कुट्टाळे पुला वयल्यान वयतले जाल्यार तुमकां लागून एक शिटकावणी हांगा आसात। जे पुलिसांचे जे कॅमेरा आसात, जे स्पीड कॅमेरा, ते हांगा ट्रॅफिक पुलिसांनी घातलेले आसात। आनीक हांगा जी स्पीड लिमीट आसा ती स्पीड लिमीट 80 स्पीडीन 4 व्हिलर वचोंक शकता, जाल्यार 60 स्पीडीन 2 व्हिलर वचोंक शकता। हेजे वयर समज तुमी फास्ट वयतात जाल्यार तुमची घरा चलन पावतली। मेन म्हटल्यार तुमी हांगा म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकतात, हांगा जो टर्न आसा, ह्या ज्या फ्लायओव्हराचेर हांगा जो फाटल्यान टर्न आसा, त्या टर्नाक लागून हे हांगा स्पीड लिमीट घालची पडली। आनी समज गाडी हांगासल्यान फास्ट येयली जाल्यार त्या टर्नार हांगा खुबशे एक्सिडेंट जातात, म्हणून ट्रॅफिक पुलिसांक हांगा ही स्पीड लिमीट घालची पडली। जाल्यार तुमी वेर्नाच्यान कुट्टाळे येवपाक समज ह्या फ्लायओव्हराचेर येतात जाल्यार हांगासल्यान तुमी स्पीडीन सवका येवचे अशी ट्रॅफिक पुलिसांची मागणी आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर कुट्टाळेच्यान हांव गौरेश गांवकर।